प्रत्येक परंपरेक आसता एक सुरवात आनी तोच ही परंपरा फुडें व्हरपाक शकता जाचे भितर आसता तें मुखार व्हरपाचें धाडस. विक्रम वेर्लेकार. अलंकार आनी टेबल टेनिसाची मनपसून आवड आशिल्ल्या फामिलींत 3 जुलय 1977 दिसा ताचो जल्म जालो. उल्हास आनी मिता वेर्लेकार ह्या जोडप्याचो हो पूत. प्रीतम आनी टीना ह्या भावंडांबरोबर व्हड जालो. सशक्त कुटुंबीक मूल्यां सांगातान ताका लाभली अशी परंपरा ज्या परंपरेन ताची फुडाराची दिका थारायली. पर्वरेच्या श्वेता चोणकारा कडेन ताचें लग्न जालें. ट्रिशा आनी शौर्य ही ताची दोगा अपूर्बायेची भुरगीं. भुरगेपणा सावन विक्रमांत उपाट प्रतिभा दिसताली. तो एक बरो खेळगडो. टेबल टेनिसांत ताणें राज्य स्तरार लेगीत उत्कृश्ट कामगिरी केली आनी तातूंत नामना मेळयली. समाजात आपले पद्दतीन आपली छाप सोडपी तो एक कर्तृत्वी व्यक्ती. शिस्त, मोख आनी जिखपाचे वृत्तीन फकत ताच्यातल्या खेळगड्याक आकार दिलो ना, तर फुडाराक जावपी ताच्या भितरल्या उद्देजकाकूय घडयलो. मनोविकास आनी लॉयला हायस्कुलांत फावो तें मुळावण घडले उपरांत ताणें दामोदर महाविद्यालयांतल्यान वाणिज्य पदवी मेळयली. पूण विक्रमा खातीर शिकप हे वर्गां भायलें आशिल्लें. अलंकाराच्या विश्वांत भितर सरचे पयलीं ताणें ही कला अदीक आत्मसात करपाचें थारायलें. जवेरी बाजारांतल्या नामनेच्या युनिव्हर्सल डायमंड ग्रेडिंग इन्स्टिट्यूशनांतल्यान डायमंड ग्रेडिंग अभ्यासक्रम पुराय करपी तो पयलोच. मुंबयच्या वामन हरी पेठे आनी चिंतामणी ज्वेलर्स सारकेल्या नामनेच्या ज्वेलरां कडल्यान ताणें प्रत्यक्ष अणभव मेळयलो. भारताच्या अलंकार वेवसायाचे काळीज मानिल्ल्या जवेरी बाजारांतल्यान त्या गजबजाटात ताणें आपलो चडांत चड वेळ सारलो आनी हांगा आपल्या वेवसायाची कळाशी समजून घेतनाच ही कळाशी अदीक आत्मसात करून घेतली, जी ताच्या फुडाराच्या वाटचाली खातीर म्हत्वाची थारली. हांगाच ताच्या कळाशेक फुडाराची दिका आनी अणभवाची जोड लाभली. 1998 वर्सा विक्रम गोंयांत परतलो आनी ताणें आपलो भाव प्रीतम वेर्लेकारा बरोबर फुडाराची वाटचाल सुरू केली. सांगातान ताणी फकत परंपरा मुखार व्हेली ना, जाल्यार तातूंत परिवर्तन हाडलें आनी मडगांव शाराचो अलंकारा कडेन पळोवपाचो अणभव बदलून उडयलो. उल्हास ज्वेलर्स 1927 सुरू जाल्ल्या एका प्रवासाचें नांव. एक पारंपारीक कुटुंबीक शेतीचें दुकान तें गोंयांतलें एक सगळ्यांत विश्वसनीय अलंकाराचें आस्थापन. आदी जोलारिया मॉडर्ना म्हूण वळख आशिल्लें पुर्तुगीज काळांत अमृतराव हांणी सुरू केल्लें आनी उपरांत ताचे पूत पंढरीनाथ आनी उल्हास वेर्लेकार हांणी फुडें व्हेल्लें हें गोंयचें आस्थापन विश्वास, कारागिरी आनी नात्यांच्या म्हालवजार फाटलीं 9 दशकां खंबीरपणान उबें आसा. वेळा बरोबर वाड आनी विस्तार आयलोच. मडगांवांत आपली मुळां घट्ट करतनाच ताणें मुखार विस्तार केलो आनी तांचें दर एक पावल ब्रँडाच्या उत्क्रांती खातीर म्हत्वाचें थारलें. बॉलिवूड अभिनेत्री अमृता राव हांणी उक्तावण केल्लो पयलो शोरूम तांच्या प्रवासांतलो मैलाचो फातर थारलो. दर दिसा प्रगती करीत उल्हास ज्वेलर्सांचे आज गोंयभरांत 3 शोरूम आसात. 2 उल्हास ह्या नांवान, जाल्यार एक नक्षीदार अलंकारांचो प्रिदोरा हो नव्या काळांतलो शोरूम. प्रिदोरा फायन ज्वेलरी हातूंत नवे पिळगे खातीर वज्रां, रुपे आनी नव्या दमाचे अलंकार तांणी मुखार हाडल्यात. उल्हास ज्वेलर्सांचो दर एक अलंकार म्हळ्यार प्रेरणा आनी दूरदृश्टीचो संगम. गुणवत्ते कडेन कसलीच तडजोड करिनासतना ते पयले ISO 9001-2015 सर्टिफायड अलंकारांचे आस्थापन थारले. दर एका अलंकारात अस्सलपणा राखीत 100% BIS हॉलमार्क प्लॅटिनम, वज्रां, भांगर आनी रुपयांचे अलंकार आनी IGI सर्टिफायड वज्रांचे अलंकार दिवपी ते पयलेच. प्रीतम आनी विक्रमाच्या फुडारपणा खाला ट्रस्ट मार्क सर्टिफिकेशन मेळोवपी उल्हास ज्वेलर्स हे गोंयांतले पयले जाल्यार भारतांतले चौथे आस्थापन थारले. दर एका मैलाच्या फातरा वांगडाच मेळ्ळी वळख. बिझनेस गोवा अवॉर्ड्स फॉर कॉर्पोरेट एक्सलन्स 2015 गोंयचो ब्रँड ऑफ द इयर म्हूण भोवमान जावपा पासून
रिटेल ज्वेलर्स इंडिया अवॉर्ड्स, नॅशनल ज्वेलर्स अवॉर्ड्स आणि GJTCI एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2014 यासारख्या प्रतिष्ठित माचयेंचेर उल्हासाचें नाव गाजलां. 2013 वर्साच्या रिटेल ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ द इयर आणि बेस्ट सिंगल स्टोर वेस्ट 2013 या खातीर नामना मेळयल्लें हें आस्थापन भारताच्या पहिल्या 100 प्रतिकात्मक ज्वेलर्सांच्या वळेरेंत वचून बसलें. गोंयच्या हेर कांय प्रतिष्ठीत नांवांमदल्या मुखेल ब्रँडां मदीं उल्हासाचो भोवमान जालो. ह्या ब्रँडान ह्या उद्देगांत वर्चस्व मेळोवपाची परंपरा चालू दवरतनाच भारताच्या मोस्ट प्रिफर्ड ज्वेलर्स 2019-20 मदीं स्थान मेळयलें. हो भोवमान बॉलिवूड अभिनेत्री राधिका आप्टे हिणें दिल्लीत तांकां भेटयलो. हालींच्या काळात तांकां प्रिफर्ड रिटेलर्स ऑफ इंडिया 2025 आनी ज्वेलर्स ऑफ द वेस्ट ह्या भोवमानांतय स्थान मेळ्ळां. रिटेल ज्वेलर इंडिया अवॉर्ड्स 2018 वर्सा सोशल मिडिया मार्केटिंग कॅम्पेन ऑफ द इयरांत तांची नवनिर्मणीची तांक मानून घेतल्या. ताणें जमता तितल्या गिन्यान व्यासपीठां आनी भारत तशेंच विदेशांतल्यान प्रदर्शनाक भेट दिवपाक प्राधान्य दिलां. ह्या अणभवांतल्यान नवीन दारां उक्तीं जातनाच ताच्या दिश्टिकोनाक एक नवीन आयाम मेळ्ळा आनी ताच्या वेवसायाक नवीन दिका लागल्या. ह्यो कल्पना गोंयांत हाडून उल्हास ज्वेलर्सान गोंयच्या दायज घरांनी एक विलक्षणीय केन्नाच जावना अशे तरेचे प्रदर्शन आनी विक्री उपक्रम घडोवन हाडलो. अद्भुत कारागिरी दाखोवपी अद्वितीय अशा सुवातीचेर घडोवन हाडिल्ल्या ह्या प्रदर्शनाक खूब तोखणाय लाभली. हाचे बरोबरूच विक्रमान गोंयचो आवाज आनी नातलांचें झाड सारकिल्ले कार्यक्रम हातांत घेवन जायत्या प्रभावी ब्रँड बिल्डिंग उपक्रमांचें फुडारपण केलें. बिझनेस गोवा पुरस्कार सारकिल्ल्या प्लॅटफॉर्मा कडेन संबंद दवरून ताणें ब्रँडाचो समाजा कडेन आशिल्लो संबंद अदीक घनिश्ट केलो. GMC रगत बँकेच्या समन्वयान आनी गोंयच्या मुखेल सामाजीक संघटना आनी क्लबांच्या सहकार्यान एकवटीत रगत दान शिबीर घडोवन हाडपाक ताचो मुखेल वांटो आशिल्लो. नवनिर्माणाचें खरेंच एक प्रतिबिंब. एक असो प्रवास जो फकत आपल्या कामांतल्यान प्रभाव घालिना तर पुराय भारतभरांतल्या मुखेल नेमाळ्यांनी आनी मुखेल दिसाळ्यांनी तांच्या कामाक प्रसिद्धीची पावती मेळ्ळ्या. गोमंत सागर, बिझनेस गोवा आनी हेर जायत्या नेमाळ्यांच्या कव्हर पेजांचेर तो झळकला. 2012 वर्सा गोवा गोल्ड डीलर्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष म्हूण विक्रम वेर्लेकरान अबकारी आनी कस्टम शुल्काचेर सरकारान अर्थसंकल्पीय वसुली केल्ल्यान निशेध उक्तावपाक फुडारपण केलें आनी भारतांतल्या मुखेल राजकी फुडाऱ्या मेरेन हो हुस्को पावयलो. हो ह्या उद्देगा खातीर एक म्हत्वाचो खीण आशिल्लो. आपले उद्देगा भायर विक्रम आपल्यो आवडी आनी समाजा कडलें नातें जपून आसा. साबार कार्यावळी आनी सर्तीक तो सहाय्य दिता आनी शाळेच्या भुरग्यांचो भोवमान घडोवन हाडटा. परोपकारी वावर आनी दानी वृत्ती खातीर मडगांवांत भोव रेस्पेद आशिल्ल्या वेर्लेकार कुटुंबाचो भाग आशिल्ल्या विक्रमान ही सेवा आनी सद्भावनेचें दायज अभिमानान मुखार व्हेलां. मठग्रामस्थ हिंदू सभा, गोमंत विद्या निकेतन, महिला नूतन हायस्कूल, स्नेह मंदिर, विद्या विकास मंडळ, कोंकणी भाषा मंडळ या सारख्या जायत्या समाजीक आनी शिक्षणीक संस्थांकडेन ह्या कुटुंबाचो लागींच्यान संबंद आसा. जेम्स अँड ज्वेलरी एक्सपोर्ट प्रमोशन कावन्सिल आनी वर्ल्ड गोल्ड कावन्सिल ह्या मुखेल वेपारी संस्थांचो वांगडी आशिल्ल्या विक्रमान वेगवेगळ्या संघटनांनी आनी संस्थांनी योगदान दिलां. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजचे वेवस्थापकीय समितीचेर काम करपा सावन गोवा गोल्ड डीलर्स असोसिएशनाचे आदले अध्यक्ष आनी विद्या विकास मंडळाचे ट्रस्टी जावपा मेरेन समाज आनी उद्देग उदरगतीत तांची सक्रीय वाटचाल चालूच आसा. ते भायर विद्या विकास मंडळाचो खेळा अध्यक्ष, श्री दामोदर कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्साचो उपाध्यक्ष, दक्षिण गोंय टेबल टेनिस कावन्सिलाचो अध्यक्ष आनी दैवज्ञ समाजाचो उपाध्यक्ष अशाय पदांचेर कार्यरत रावन उद्देग, शिक्षण तशेंच खेळा मळार तो आपले परीन वावर करीत आसा. समाजीक बदलाक पुरायपणान प्रतिबद्ध आशिल्ल्या विक्रमान अर्थपूर्ण बदल घडोवन हाडपी उपक्रमाक सातत्यान आदार दिला.
ताच्या ह्या वावरांतल्यान ताका उपाट वैयक्तीक समाधान लाभता. स्तनाच्या कॅन्सराची जागृताय वाडोवपा सावन महामारीच्या काळात गरजेची पुरवण, वैजकी मदत आनी मानवतावादी सेवा दिवन समाजाक आदार दिवपा मेरेन ताच्या यत्नांतल्यान समाजाकडली ताची लागणूक दिसून येता. आव्हानात्मक काळात ताणें जनावरांच्या कल्याणाचे दिकेन लेगीत आपलो तेंको दाखयला. खेळांत ताचें योगदान निखट्या सहभागा परसूय चड आसा. अपंगत्व आशिल्ल्या लोकांक व्हीलचेअर टेनिस आनी टेबल टेनिसाची वळख करून दिवपाक खेळगड्यां खातीर एक सर्वसमावेशक माची निर्माण करपाक ताचो वांटो आसा. तशेंच लिएंडर पेस सारख्या नामनेच्या खेळगड्यांक गोंयांत हाडप, तरणाट्या खेळगड्यांक तांचे कडेन थेट संवाद सादपाक दिवन तांकां प्रेरणा दिवप आनी मार्गदर्शन करप अशा उपक्रमाक तांणी आदार दिला. तरणाट्या प्रतिभेक पोसवण दिवन भुरग्यांक सर्तींनी वांटो घेवपाची आनी खेळा वरवीं वाडपाची संद दिवचे खातीर ताणें दक्षिण गोंय टेबल टेनिस अकादमीची थापणूक केल्या. मनांतल्यान एक खेळगडो आशिल्ल्या विक्रमाक शिस्त, एकाग्रता आनी उत्कृश्ट कामगिरीचो ध्यास. ताणें हातांत घेतिल्ली दर एक कामगिरी तो सूक्ष्मतायेन उंचेल्या दर्जाची आसतली हाची खात्री दिता. आपल्या साहसी सभावाक लागून तो नवीन अणभवांतल्यान रोमांच फुलयता, मुखार सरून आव्हानाक वेंग मारता आनी आपल्यो मर्यादो हुपून एक नवीन उर्जा निर्माण करता. विक्रमाक भोंवडी आवडटा. विक्रम घरकान्न श्वेता तशेंच पुराय फामील सामकी उमेदी भोंवडेकार. जगांतले वेगवेगळे देश, नेवी संस्कृताय, थंयचें खाण जेवण, म्हत्वाची थळां हाचे विशीं जाणून घेवप हें ताचें सामकें आवडीचें. आतां मेरेन 35 वयर देशांत तांणी भोंवडी केल्या. दर एक प्रवास ही एक नेवी काणी, नेवो रंग आनी नेवो अणभव. भोंवडी म्हळ्यार फकत थळदर्शन न्हय, थंयच्या लोकां कडेन, संस्कृताये कडेन, जिवनशैली कडेन एकरूप जावपाचो सोबीत अणभव. प्रत्येक नेव्या देशांत ते यादींचे धागे विणटात आनी त्यो यादी विक्रम आनी कुटुंबाच्या जिविताक अदीक समृद्ध, अदीक रंगयाळे करतात. गोंयचे गिरेस्त अलंकारांचे दायज सांबाळपाक आनी मनोवपाक नव्यो कल्पना चालीक लागपाच्या दिकेन विक्रमाची वाटचाल सुरू आसा. गोंयच्या अलंकाराचे संग्रहालय तयार करप, तशेंच गोंयांतल्या अलंकारांचो इतिहास आनी कारागिरीचे दस्तावेजीकरण करपी पुस्तक बरोवप हो ताच्या परंपरा, संस्कृताय आनी गिन्यानाकडल्या वचनबद्धतायेचो भाग. हे कसब उमळशिकेन पळोवपी एक सान भुरगो. ते स्वताची परंपरा रेखाटपी एका व्यक्ती मेरेन विक्रम वेर्लेकराचो प्रवास हो निखटो उद्देगीक प्रवास न्हय. ह्या प्रवासाक एक दिका आसा, नेव्या कडेन जुळोवन घेवपाची क्षमताय आसा आनी फुडाराच्या पिळग्यां खातीर नवनिर्मिती करपाचो ध्यास आसा. एक सादो भावार्थ घेवन उडी मारात आनी मागीर पेंवपाक शिकात.